9 दिसांच्या नव्याना उपरांत आज देवी काकुळतेची परब व्हडा दबाज्यान आचरण करूंक ह्या पवित्र वेदी भोंवती आमी एकठांय जाल्या. देवाचे काकुळत ताच्या पातकी भुरग्यांत बोव वर्ती आनी अगणीत. मनशान आदारलेल्या सर कोटेपणाच्या की वर्ती जावन आसा देवाची काकुळत. सर पतकी आत्म्यांक सोम्याच्या काकुळतेक आमी उबारया. विशेष जावन बाबार्थनांतल्यान पसत आनी सोम्याच्या मोगातावन पयस सरून नासाच्या वाटेर आसल्या सर्व आत्म्यांक देवाचो वर्तो मोग जावन ताच्या जेजूक आमकां दिला. जेजूच्या कडवळांतावन वाडल्लें तें रगत आनी उदक आज काकुळतेची जर जावन ताच्या अपरिमीत मोगांत आमकां बुडयता. आज देवी काकुळतेचो आयतार संभ्रमतना सोम्याची अपरिमीत काकुळत आमचेर जोडून घेवया. तशेंच सोम्याची काकुळत आनी दया हेरांक दिवंक कृपा मागून हें पवित्र मिसाचें बलिदान भक्तीन आनी भावार्थान भेटोवंक आमी फुडें सरया. आतां प्रवेश कित्याक आमी सर उबी रावया. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमचे पासून मरण पुनर्जीवन जाल्ल्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो. तुमचे                                                                     जिवन क्रिस्तते मोगाळ भावानो आणि भयणीनो,
दैवीक काकुळतीच्या फेस्ताच्या आचरणाक आमी हांगासर सक्कड जमो जाल्या. आमी सर्व पातकी ल्हान आनी व्हड अपराध आमी केल्यात आनी त्या देखून आमकां हर एकल्याक देवाची काकुळत आनी तशेंच ताचें बोगसाणें आमकां गरज आसा. हें मागोवन घेवंक आमी हांगासर ह्या पवित्र स्थळार आसा. त्या देखून आमचीं पातकां आमी वळखून घेवया. ना फावो जाल्यारय आमकां सोमी बोगसाणें दिता आनी तसो दैवीक मोगाचो अनुभव आमकां तो दिता म्हणली ती खात्री आसा. त्या देखून आमी आमच्या सम्या जेजूतय आमचो भावार्थ उसारया, ताची काकुळत मागया आनी नासमचे सर आत्मे सम्या बाचाव कर म्हणून आमी मागया. तुमकां समेस्तांक देवाची अपरिमीत काकुळत आनी बोगसाणें फावो जावं दी. आतां हें काकुळतीचें बोगसाणेचें सम्याचो पास्कांचो मिस्तेर आमी आचरण करूंक आमी योग्य न्हय. आमचीं पातकां वळखून घेवया आनी सम्या लागचें आनी एकामेका लागचें बोगसाणें मागया. हांव पातकी सरपदेदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उसारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो बोड अपराध. ह्या पासून भगवंत सदांच अवकार मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरेस्परा देवा लागीं विनाती करात म्हण प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूळ करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक फावो. Krista
प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमच्या मोगाळ बापा, जेजू सगळ्या मनशांचो सडवणदार म्हूण आनी मरणांतलो तो जिवान जालो म्हूण तिरबावर्तान आमी सतमानता. ताच्या एकल्याशाच नांवान समेस्त मनशांक पातकांचें बोगसाणें आनी सासणाचें जिवीत मेळटा म्हूण वळखून आख्या प्रितुमेचेर जेजूचें नांव आनी ताणें जोडलेलें सडवणेचें शुभ वर्तमान उतरांनी आनी करण्यांनी परगट करूंक आमकां करपा दी. आमच्या समया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवे आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससनाक. धर्मदूतांच्या कृत्या पुस्तकांतलें वाचप. धर्मदूतांनी लोकांमध्ये जायत्यो खुणा आनी आश्चर्यां केलीं. बावडती सगळीं एक मेळ जावन सलमोनच्या मंटपांत सांगता मेळटलीं. लोक तांकां भोव चड मानतलो तरी तांच्या मेळांत रिगोवंक हेर कोणी धैर्य घेनातलो. पूण सोम्येचेर सतमंतल्या दादल्या स्त्रियांचो संको इतलो सडत आयलो. लोक आपल्या पिडेस्तांक रस्त्याक वोवून हाडटलो आनी पेद्रू तेणें पाशार जाता आसतना ताची सावळीपुणी तांच्या मदल्या थोड्यांचेर फोडो म्हणून कटल्याचेर आनी आंतुळणाचेर तांकां दवरतलो. जेरुजलेमाच्या भोंवरीच्या शहराचो लोक आपल्या पिडेस्तांक आनी जेवसराचे उपाद्र भोगतल्यांक घेवन हारी थंय जमा जातालो आनी सकडी बरी जाताली. देवाचें उतर हें. सर्वेस्पोरातीन वासुया कित्याक तो बरो ताची विश्वासी दया ससनाक वाळटा. सर्वेस्पोरातीन वासुया कित्याक तो बरो ताची विश्वासी दया ससनाक वाळटा. इस्रायलाची भुरगीं सर्वेस्पोरा वांकडू म्हणून तासो विश्वासी मोग ससनाक वाळटा. आरोनाचे घराणे म्हणून तासो विश्वासी मोग ससनाक वाळटा. सर्वेस्पोराची भक्त करतली म्हणून तासो विश्वासी मोग ससनाक वाळटा. सर्वेस्पोरातीन वासुया कित्याक तो बरो ताची विश्वासी दया ससनाक वाळटा. बांदप्यांनी नाका म्हणून उडयलो फातर सालो बांदपाचो मुल्या फातर. आपले सर्वेस्पोराचे काम हे पळोवन आमी तट्टक जाल्या. दीस हो आयचो सर्वेस्पोरान केलो. संतोष उल्हास आमी पावया. सर्वेस्पोरातीन वासुया कित्याक तो बरो ताची विश्वासी दया ससनाक वाळटा. लाभूय सर्वेस्पोरा आमकां मुक्ती आमचें जिवीत सोम्याक सुखें.
वासुया कित्याक बरो ताची विश्वासी दया ससना वार्ता सर्वेस्पराक वासुया कित्याक बरो ताची विश्वासी दया ससना वार्ता. उगडापण पुस्तकांतलें वाचप. हांव जुवांव तुमचो भाव जेजू क्रिस्ता सवे तुमच्या संकश्टांनी रजवटकेंत आनी सोंसणीकायेंत तुमचो सहभागेली. देवाचो संदेश हांवें परगट केलो आनी जेजूक हांवें साक्ष दिली देखून पातमोस नांवाच्या द्वीपाक पावलो. सोम्याच्या दिसा प्रत्येक आत्मो म्हजेर देवलो आनी म्हज्या फाटल्यान तुत्तुरी वाजलेले बरी एक व्हड ताळो म्हाका आयकलो. तो म्हणालो, तुका दिसता तें एक पुस्तकांत बरय. कोणाचो ताळो म्हजे लागीं उलयता पळया म्हूण हांव फाटीं घुंवलो. तेन्ना म्हाका भांगाराच्यो 7 दिवटण्यो दिसल्यो. त्या दिवटण्यां मदें मनशा पुता बरी आसलेलो एकलो म्हाका दिसलो. तो पांयांक गोळ दगलो न्हेसिल्लो आनी ताच्या हर्द्या बोवारी भांगाराच्यो पाटो बांदिल्ल्यो. ताका पळयताच हांव मेल्ले बरी जावन ताच्या पांयां तळा पडलो. तवळ ताणें आपलो उजवो हात म्हजेर दवरून म्हळें, भियेनाका, हांव आरंभ आनी अंत, हांवूच तो जिवंत. एक काळार हांव मेल्लो पूण आतां आनी सदां काळ हांव जियेतां. मोरणाचेर आनी पाताळाच्या लोकांचेर म्हाका अधिकार आसा. देखून तूं दर्शनांनी देखताय त्यो संगती बरय. संगती आतां घडटात त्यो आनी ह्या फुडां घडोवन येतल्यो त्यो. देवाचें उतार हें. सोमी करोस काकुंदा आमा पातक्यांक बक्षिता उतर ताची आमी पाळतांव जाल्यार आमकां सुटका मेळटा. Alleluia, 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 Alleluia. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. जुवो परमने जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. जेजू जिवंत जाल्ल्या त्याच आयतारा सांजेर जुदेवांच्या बियान शीस दारां दांपून भितर एकठांय जावन आसले. तोवळ जेजू तांचे मदेगात येवन रावलो आनी शांती तुमकां म्हणालो. इतलें म्हणून ताणें तांकां आपले हात आनी आपलें कडवळ दाखयलें. सोम्याक देखतस शीस संतोशान भरलें. परत्यान जेजून तांकां म्हळें, शांती तुमकां. जशें बापान म्हाका धाडला तशें हांव तुमकां धाडटां. अशें म्हणून ताणें तांचेर स्वास सोडलो आनी म्हळें, घेया पवित्र आत्म्याक. कोणाची पातकां तुमी बोक्षितात तीं बोगसातलीं, जंची पातकां तुमी बोक्षिनात तीं बोगसासिनात. 12 जाणांतलो एकलो जवळो म्हणटा तो तोमास
जेजू आयिल्ल्या वेळार तांचे सांगाता नातुल्लो आनी सोम्याक पळयलो म्हणून हेरां शिश्यांनी ताका सांगलें. पूण थॉमसान तांकां जाप दिली, ताच्या हातांचेर आसलेले किळ्यांचे गुर्तू हांवें देखल्या शिवाय आनी त्या किळ्यांच्या जाग्यार म्हजें बोट आनी ताच्या कडवळांत म्हजो हात हांवें घाल्ल्या शिवाय हांव सतमन सोना. 8 दीस उतरले. शिस परत्यान घरा भितर आसुल्ले. थॉमासी तांच्या सांगाता आसुल्लो. दारां धांपून आसलीं तरी जेजू येवन तांचे मोदेगांत रावलो आनी शांती तुमकां म्हणालो. उपरांत थॉमासाक ताणें सांगलें, तुजें बोट हांगा हाड, म्हजे हात पळय. तुजो हात मुखार हाडन म्हज्या कडवळांत घाल. बेविश्वासी जायनाका, बगार सतमान. तवळ थॉमासान म्हळें, म्हज्या सोमिया, म्हज्या देवा. जेजून ताका म्हळें, तुवें म्हाका पळयलय देखून तूं सतमनताय न्ही? पळय नासतना सतमनता ते कितले बागी. जेजून केल्लीं आनी शिसांनी देखलीं आसार्यां आनीक जायतीं आसात. ती ह्या पुस्तकांत बरोवनात. पूण हांगा बरयलेल्या आसार्यांचो शेवट हो जेजू क्रिस्त, देवाचो पूत म्हूण तुमी सतमणिजे. अशें सतमणून ताच्या नांवान तुमी सासणेक जिवीत जोडिजे. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. जिवन क्रिस्त तें मोगाळ भावानो आनी भयणीनो, दैवीक काकुळतीचें फेस्त. हें फेस्त कशें प्रारंभ जालें ह्या विशयांत मोटवी चरित्रां. दुसरें, सांत सिस्टर पवस्तिनाक मेळिल्लो संदेश, तिका जाल्लें तें दैवीक दर्शन, हें आमी समजूंक जाय. सांगातास आमी आसा दैवीक काकुळतीची इमाज हांगासर आसा. तशेंच दैवीक काकुळतीचें पिंतूर आनी हें पिंतूर आनी ही इमाज घेवन तुमी आतां पुरशांव काडलो. ह्या पिंतुराचें संकेत कितें तें आमी समजूंक जाय. आनी उपरांत देवाची अपरिमीत काकुळत, भोगसाणें आनी मोग हें आमी समजून आज देवाच्या उतराचो नियाळ आमी करन अखेर करतना आमी घरा वेता आसतना आमचें मिसांव जावन आसा मोगाच्या बुन्यादीचेर काकुळतीचीं कामां करूंक आमी फुडें सरूंक जाय. हें सगळें आमी आतां करच्या नियाळाचो तो एक इशारो हांवें तुमकां दिलो. भाव भयणीनो, आज पास्कांच्या ह्या दुसऱ्या आयतारा सगळ्या संवसारार पवित्र सभा दैवीक काकुळतीचें फेस्त आचरण करता. हें फेस्त पापा सांत जुआंव पावल दुसऱ्यान 2000 इसवेंत एप्रिलाच्या 30 तारखेर सिस्टर मारिया फावस्तीन हिका सांतीन म्हणून पासारच्या त्या दिसा एवकरिस्ताच्या बलिदाना सोवें ह्या फेस्ताची सुरवात जाली. ह्या फेस्ता सोवें पास्कांचो अष्टव तो संपता आनी पास्कांचो काळी प्रारंभ जाता. सिस्टर सांत फावस्तीन तिका पवित्र एवकरिस्तांतय विशेष पातयेणी आनी भक्त आशिल्ली आनी त्या खातीर तिका तो मेळ्ळलो दैवीक अनुभव. सांगतास तिका मेळ्ळेलीं ती आत्मीक दैवीक दर्शनां जेजूनच दिल्ली म्हणल्याक पुरावे आसात. जेजू सोडवणदार तिका सांगता,
सगळ्या संवसारार दैवीक काकुळतीचो संदेश प्रसार करा. सांगत आस दैवीक काकुळतीचें फेस्त आचरण करूंक जाय पास्कांच्या फेस्ताच्या उपरांतल्या आयतारा. हें सगळें तिणें सिस्टर फावस्तिनान डायरी ऑफ सेंट फावस्तिना ह्या तिच्या बुकान तिणें बरोवन घालां. आमी समजता चरिता वाचली जाल्यार 1930 इस्वेंत जेजून दिल्लें विशेष दैवीक दर्शनांत आपूण दैवीक काकुळतीचो सागोर हर एकलो पातकी ताजें पातक कितलेंय व्हड तें जावं दी या ल्हान जावं दी ताजे अपराध सगळे तो तें नियाळटा आनी रडटा पातकां खातीर खंडीत जावनी पाश्चाताप पावल्ल्या तांकां हांव बोगसाणें दितां म्हणून जेजूनच सांत फावस्तिनाक सांगलां. आनी त्या देखून आज आमी हें दैवीक काकुळतीचें फेस्त पास्कांच्या दुसऱ्या आयतारा आचरण करता. भाव भयणीनो, सिस्टर फावस्तीन पोलंड गांवची दैवीक काकुळतीची आपोस्तल म्हणून तिका संगीत कित्याक तिका तें मेळिल्लें दर्शन. तिच्याच गांवच्या पापा जुआंव पावल दुसऱ्यान तिका सांतीन म्हणून पासारलें 2000 इस्वेंत एप्रिलाच्या 30 तारीखेर. पूण ताज्या उपरांत तोच जुआंव पावल दुसरो पास्कांच्या दुसऱ्या आयतारा 2014 इस्वेच्या 20 आनी 7 तारीखेर ह्या दैवीक काकुळतीच्या आयतारा ताकाय पापा फ्रांसीस सांत म्हणून पासारता. हो आनी एक आमकां इशारो दैवीक काकुळतीचो पापसायबी जुआंव पावल दुसरो जावन आसा आनी दैवीक काकुळतीची आपोस्तल जावन आसा सांत फावस्तीन. मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, सांत फावस्तीन सिस्टराक तिणें सांगलो विवर संदेश असो आसा. आमी आमच्या भावार्थान क्रिस्ताक साक्ष दिवंक जाय. आमी भावार्थी आमच्या भावार्थान क्रिस्ताक आमी साक्ष दिवंक जाय. दुसरें, आमचो बरवसो काकुळतीचो बाप काकुळतीचो दातार देवा बापाचेर आमी कोंसोवंक जाय. सदांच आमचो बरवसो काकुळतीचो बाप काकुळतीचो दातार सर्गींच्या बापातय आमी कोंसोवंक जाय. आनी तिसरें, ताणें ताज्या पुताच्या अमोलीक रक्तान आमकां हर एकल्याक पातकांतलें सोडयलां. हें सांत फावस्तिनान सांगिल्लें आनी हें सांगूंक कारण तिका जेजून दिल्लें दैवीक दर्शन, तिका जाल्लो तो अनुभव आनी तिका जाल्लें तें उगडापण 3 संगती जेजून तिका उगडापण केल्यात म्हणलो इशारोय पवित्र सभा मानून घेता. सांत फावस्तिनाक हे 3 संगते उगडापे जाल्ले. सर आत्म्या खातीर मागचें आनी देवाची काकुळतीक समर्पूंचें. जायते आत्मे साल्वार जावंक आसात. हर एक आत्म साल्वार जाय आनी त्या देखून सर आत्मे त्या आत्म्या खातीर मागोवंक जाय आनी तांकां देवाच्या दैवीक काकुळतीक समर्पीत करूंक जाय. दुसरें, सगळ्या संवसारार देवाची उदार काकुळत ती परगट जाय. आख्ख्या संवसाराक देवाची काकुळत परगट जावंक जाय. आनी तिसरें, पवित्र सभेंत एक नवें वारें दैवीक काकुळतीची चळवळ दैवीक काकुळतीचें मुवमेंट तें प्रारंभ जाय. आनी मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, हाका तुमीच साक्ष आमी सर्व साक्ष जावन आसा दैवीक काकुळतीचें फेस्त आचरण करच्याक. हें दैवीक काकुळतीचें ती चळवळ प्रारंभ करच्याक आमी हांगासर आसा. कित्याक आमकां हर एकल्याक गरज आसा देवाची काकुळत आनी बोगसाणें. दैवीक काकुळतीचें पिंतूर तुमी पळयलें तर सिस्टर फावस्तिनाक मेळिल्ल्या दर्शना प्रमाणें तें नोंद आसा. पिंतुरांत
जेजू ताजो उजवो हात उखलून धरता आनी आख्ख्या मनशा कुळाक बेसांव दिता. भाव भयणीनो, आमकां समेस्तांक देवाचें बेसांव गरज आसा आनी जेजू दैवीक काकुळटेचो दातार आमकां आपलो उजवो हात उखलून ताचें बेसांव दिता. ताचो दावो हात ताच्या काळजाचेर आसा आनी त्या काळजांतावन दोन प्रबल किरणां भायर सरतात. एक किर्ण तांबडें आनी एक किर्ण धवें ह्या निळश्या रंगाचें. आनी हाकाय रुजवात आसा. जेजू कुर्सार उमकळोन आसतना ताचें कडवळ उक्तें गेलें एका बलयेन आनी त्या दाळां थंयसर वाडलें रगत आनी उदक. रगत जावन आसा जेजून केल्लो सॅक्रिफीस. जेजून आख्ख्या मनशा कुळाक ताच्या रक्ता वरवीं सोडवण दिल्या, सुटका दिल्या आख्ख्या मनशा कुळाक. आनी त्या देखून हें किर्ण तांबडें किर्ण आमकां हो संदेश दिता. आख्ख्या मनशा कुळाक ताणें सोडवण हाडल्या आनी तो निळसो रंग या धवो रंग उदकाचो संकेत जावन आसा. जेजूच्या कडवळांतावन वावुरलेलें तें उदक पवित्र स्नाना वेळार दिवचें उदक, पवित्र स्नानाचें उदक आमकां हर एकल्याक त्या पातकांतावन नितळ करता आनी आमकां देवाचीं भुरगीं करता. आमकां पवित्र सभेचे सांदे करता आनी सांगाता सर्गींच्या दायजाचे देवाच्या काकुळटीचे आमी वारेस्तार जावंक पावता. आमी ना फावो जाल्यारय आमकां जेजू ताजें बोगसाणें दिता. आनी हें ह्या पिंतुरांत ह्या जेजूच्या ह्या दैवीक काकुळटीच्या इमाजितावन आमी समजून घेवचें. मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, रगत जावन आसा संकेत जिवाचो आनी उदकी जावन आसा संकेत जिवाचो. त्या देखून जेजूच्या कडवळांतावन वावलेलें तें रगत आनी उदक आमकां जिवीत दिवचें आसलें, सासणाक जिवीत दिवचें आसलें. ह्या सासणाचें जिवीत दिवचें आसलें म्हणलें आमी समजोवचें. आनी आज आमकां ह्या दैवीक काकुळटीच्या फेस्ता दिसा जेजूची अपरिमीत काकुळट ताचें बोगसाणें आनी मोग आमी समजून घेवंक जाय. त्या देखून मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, जेजूचें बोगसाणें, जेजूची काकुळट आनी तशेंच जेजून दिवचो मोग आज आमकां समजून आमी हें फेस्त अर्थभरीत करूंक जाय. देवाची काकुळट ताच्या नितीच्या की चड बळवंत. इंग्लिशान सांगचें जाल्यार गॉड्स मर्सी इज पॉवरफूल दॅन हीज जस्टीस. गॉड्स मर्सी इज पॉवरफूल दॅन हीज जस्टीस. वय आमी म्हणटा देव निती करत, देव आमचो मुन्सबीदार, देव आमचो निती करत, आमकां तो निमाण्या झटतेक उबें करता म्हणून आमी दोतोणीन शिकल्या तें वय. पूण ताच्या की चड बळवंत जावन आसा ताची काकुळट. भाव भयणीनो, नेपोलियन राय ताजो एक सोल्जर आसलो, सैनीक. आनी त्या सैनिकान व्हड एक अपराध केल्लो आनी परत्यान आनी एक अपराध केलो, व्हड एक अपराध. त्या दाळां ती आवय, त्या सोजराची आवय ताका नेपोलियना सरशीन हाडटा आनी ह्या तुज्या नेपोलियन म्हणटा ह्या तुज्या पुतान आतां दुसरे फावटी व्हड अपराध केला आनी त्या देखून ताका मरणाची शिक्षा फावो. जस्टीस डिमांड्स डेथ. पूण ती म्हणाली, वय धनिया, म्हाका न्हीत नाका, बागार ताचेर काकुलदार जा, ताका बोगसाणें दी. राय तो ताका बोगसाणें दिवंक तो योग्य न्ही, तो बोगसाणें घेवंक अयोग्य. तरी तुवें म्हजे लागीं विनंती केली, बिकॉज यू प्लिडेड आय शो मर्सी टू हिम. हांव ताका काकुळट दाखयतां, हांव ताका बोगसाणें दितां म्हणून नेपोलियन राय म्हणटा. तर मोगाच्या भाव भयणीनो, आमचो सोमी आनी सोडवणदार, आमचो देव, आमकां सुटका दिल्लो देव, जिवन क्रिस्त आमचे मदें आसचो, आमकां कितल्या मापान ताची काकुळट दिवचो ना? आमी योग्य न्ही, आमी भातकी, आमी अस्कत, आमचे सैम अस्कत. पूण तरी जेजू ताजी अपरिमीत काकुळट आमकां दिता. मर्सी इज ऑल आय आस्क फॉर म्हणून त्या स्त्रियेन सांगिल्ले प्रमाणे आमकांय जेजू आय वील शो मर्सी टू यू. आनी हें जेजून निमाण्या शुक्रारा कुर्सार तें दाखयलां
ताणें बोगसाणें दिलां. ताज्याच दुस्मानांक बापा तांकां बक्षी. मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, आज आमी खंडीत जावनी देव आमचो काकुळदार बाप म्हणलें समजत हांव. कित्याक जेजूनच जायत्यो वपारी दिल्यात. वेचीक पुताची वपार आमी म्हणटा मोगाच्या बापायची, ह्या काकुळदार बापाची वपार ती. आनी ना फावो जाल्यार ताजो पूत आस्त विबाडलेलो तरी काकुळदार बाप ताज्या मोगांत ताज्या वेंगेन ताका घेता आनी ताका परत्यान पुताचें स्थान दिता. सामारितान स्त्री, पातकी स्त्री ती जावन आशिल्ली. 5 दादले येदोळूच तुका जाले म्हणून जेजून तिका सांगिल्लें, पूण म्हाका तें जिवीत दिवचें उदक दी. आनी जेजून वस आनी मुखार पातक करनाका, हांवूच जिविताची जर म्हणून जेजून तिका सांगिल्लें. तशेंच प्राद्वार करतनाच सांपडलेली स्त्री, तिका वण हाडून तांच्या नियमा प्रमाणे फातरावंक जाय आशिल्लें. तुमचे मदें कोणें पातक करूं ना, तो तिका फातर मारून दी. हर एकलो निकोळ्ळो आनी जेजू एकलोच त्या स्त्रिये सांगता आसतना ते सक्कड खंय गेले. हांवें तुका गुन्यांवकार करिना, वस आनी मुखार पातक करिनाका. मोगाच्या भाव भयणीनो, ही जावन आसा जेजून दाखयलेली काकुळत. तशेंच जेजून दिल्लें बोगसाणें अपरिमीत सगळो पोरनो सल्लो आमी पळयलो जाल्यार ती एक सगळी काणी देवाचें बोगसाणें. देवान बोगसाणें मनशाक दिलें. परत्यान परत्यान मनीस सूख आदारता, बोंब्या पुजा करता, देवाच्या मोगातान पयस वेता, पूण तरी निती करता मुखांत्र, पात्रियार्का मुखांत्र आनी सांगतास प्रवाद्या मुखांत्र जेजू देव बाप संदेश दिता आनी तांकां बोगसाणें दिवन परत ताची मोगाची पर्ज जावन तांकां स्विकार करता. हें देवा बापान दिल्लें बोगसाणें. सगळो पवित्र पुस्तक सांगतास किर्तना सक्कड हाका साक्ष जावन आसात. जेजू बोगसाणाचें प्रतिरूप जालो. जाकेवाक ताणें बोगशिलें, ताज्या घरा तो जेवणाक गेलो. सांगतास 7 देंवसार आशिल्ल्या त्या स्त्री येतावन तिका ताणें बोगशिलें. बोगसान दिनांतल्या साकराची वपार दिवन आमी कितलें बोगसूंक जाय. 7 न्हय 7चे 70 फावटी म्हणून पेद्रूक जेजून सांगलें. आनी सक्कडांक तुमी तुमच्या भावाक बोगशिल्ल्या शिवाय तुमी काणीक भेटोवंक योग्य न्हय. त्या देखून वस तुजी काणीक थंयच सोडू, तुज्या भावा लागीं राजी जा आनी उपरांत येवन तुजी काणीक भेटय. हें जेजून सांगलां. आनी मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, तुजीं पातकां तुमकां बोगसलीं. कोणाचीं पातकां तुमी बोगशितात तीं बोगसतलीं, कोणाची तुमी तशेंच दवरतात तीं तशेंच उरतलीं. आनी आईच्या वांजेलान सांगल्या प्रमाणे जेजून ताजो स्वास सोडलो आनी तांकां घेया पवित्र आत्म्याक. कुमसाराच्या सक्रामेंता मारिफात आमकां जेजूचें बोगसाणें विशेश रितीन मेळटा. सांगतास मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, दैवीक काकूळ जावन आसा देवाचो अपरिमीत मोग. जुवांचो वांजेल अध्याय 3 वाक्य 16 अशें सांगता, देवान संवसाराचो असोय मोग केलो की ताच्या एकल्याच पुताक आमची सोडवण करच्याक ताणें धाडलो. तशेंच जुवांचो वांजेल 15 वाक्य 13, आपल्या इश्टा पासून आपलो जीव दिवचे प्रास दुसरो मोग व्हरतो ना. कन्नडांत, ತನ್ನ ಪ್ರಾಣವನ್ನೇ ಕೊಡುವ ಪ್ರೀತಿಗಿಂತ ಮಿಗಿಲಾದ ಪ್ರೀತಿ ಬೇರೊಂದಿಲ್ಲ. मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, तर इतलें आमी समजता दैवीक काकुळत म्हणून सांगल्यार जेजूची अपरिमीत काकुळत, ताचो अपरिमीत मोग आनी ताणें दिवचें बोगसाणें हें जावन आसा दैवीक काकुळतीचें आमचें सगळें प्रतिरूप. आनी तो आमी समजून आमी आज हें फेस्त आचरण करूंक जाय. आज देवाचें उतरी तेंच पयल्या वाचपांत आमी आयकलें. पेद्रून आनी हेर शिसांनी जेजूच्या प्रेरणान बरोवन जायत्या पिडेस्तांक गूण केलें म्हणलें घडीत आमी आयकलें. थंयसर हरिहरीनी पिडेस्तांक हाडलें आनी तांणी तांकां गूण केलें. कशें गूण केलें? ही देवाची सकत आनी ही देवाचीं कामां तांणी केलीं, काकुळतीचीं कामां तांणी केलीं. मोगाच्या बुन्यादीचेर बरोवन काकुळतीचीं कामां तांणी केलीं. कित्याक? देवाच्या मोगान ते प्रेरीत जाल्ले, देवाच्या मोगाच्या सक्तेन ते बरुल्ले आनी तशें जाल्ल्यान तांणी तांकां बरें करूंक साध्य जालें. जिवंत क्रिस्ताक तुमी
आनी आमी सक्कड साक्ष दिवंक आसा. तुमी आनी आमी ही साक्ष दिता आसतना आमी कितें करूंक जाय, काकोळत दिवंक आसा, बोगसाणें दिवंक आसा. आयचें किर्तनी तेंच देवाच्या काकोळती विशयान आयच्या वांजेलांत सांत थॉमास थंयसर नातलो म्हण आमकां सांगला वय. आमी म्हणटा सांत थॉमास दुबावी म्हणून, पूण ताज्या की चड दैवीक शास्त्री अशें सांगतात, थॉमास जेजूचो आपोस्तल, हांवेंय जेजूचो मोग केला, हांवेंय तसो आपोस्तल, देखून म्हाकाय जेजूक पळोवंक जाय. आनी त्या देखून तो नातलो जाल्यार म्हाकाय जेजूक पळोवंक जाय म्हणून ताणें सांगलें. तो दुबावचो थॉमास मात्र न्हय, बगार ताणें उर्बा दाखयली, म्हाकाय जेजूक पळोवंक जाय, हांवेंय जेजूक पळय जाय, हांवेंय ताजो आपोस्तल, हांवेंय तसो मोग केला. त्या देखून ताच्या कडवळांत ताका हात घालचें तें भाग मेळ्ळें आनी ताच्या गायांत बोट घालन ताणें त्या वरवीं आमकां सगळ्यांक ही एक साक्ष दिली. आमी जेजूक पळोवंक जाय, आमकांय जेजूचें मोगसाणें जाय, आमकांय जेजूचो मोग करूंक जाय, आमकांय ताचो ताची काकोळत जाय म्हणलें आमी समजूंक जाय. तर मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, आज आमी पळयत आसतना आमी कितले स्वार्थी, कितलो राग आमचें थंय आसा, कितलो द्वेश आमचें थंय बरोवन आसा, कितलें दारूण आमचें काळीज सबार पावटी. आमचें काळीज मोवाळ करूंक जेजू बळो आनी खलतो ताज्या काळजा सारकें जावंक आमकां आज हर एकल्याक उलो आसा. एजेकियल प्रवादी तो सांगता, तुमचें दारूण जाल्लें काळीज फातराचें काळीज हांव खाण उडयतलो आनी तुमकां रक्ता मासाचें काळीज हांव दितलो. रक्ता मासाचें काळीज म्हूण सांगल्यार मोवाळ काळीज, क्रिस्तचो मोग, त्या मोगांत वळसल्लें काळीज, पेल्याक काकोळत दाखोवचें काळीज, पेल्याक बोगसाणें दिवचें काळीज, पेल्याक सूख ओंपतना ताका बोगसाणें दिवचें, ताची सूख ताका गुपीत रितीन दाखोवन दिवचें आनी आमचे सुखी वळखून घेवचें. हें सक्कड आमी आमच्या काळजाच्या मोवाळेतावन येवंक शकता, शिवाय त्या दारुणान बिलकूल तें येना. काळीज दारूण जाल्यार आमी मोग करूंक शकना, काळीज दारूण जाल्यार आमी बोगसाणें दिवंक शकना, काळीज दारूण जालें जाल्यार आमी काकोळत दाखोवंक शकना. जर म्हजें काळीज मोवाळ आसा, म्हज्या काळजांत मोग आसा, जर म्हजें काळीज मोवाळ आसा, हांव काकोळ दाखोवंक शकता, हांव आनी एकल्याक ताज्या गरजांक पावोवंक शकता. तें ती काकोळतीचीं कामां आमी करूंक शकता. पर्शियाचो राय, ताचो सेनाधिपती भारी पातयेचो आनी विश्वासी, पूण ताणें गुपीत चिंतलें, एक दीस हांवें तर राय जाय, त्या देखून हांवें एक खडकाय उठय जाय म्हणलें ताणें चिंताप दवरता आसतना त्या गुडाचार्यांक कळ्ळें वो अशें करता म्हणून. तांणी वचोन हाका कैद केलो त्या उरल्या सोजेरांनी आनी पर्शियाच्या राया मुखार हाडलें. राया, तुज्या पातयेचो विश्वासी सेनाधिपती, पूण तुजे विरोधूच तो उपराटला, त्या देखून आमी ताज्या हातांक कोडे घालून हांगासर हाडलां. पर्शियाचो राय ताच्या मोगाच्या सेनाधिपतीक पळयता आनी तो म्हणटा, वय तुमी ताज्या हाताक कोडे घालून हाडले, पूण ताणें म्हज्या काळजाक येदोळूच कोडे घाल्यात आनी ते कोडे जावन आसात मोगाचे आनी बोगसाण्याचे. त्या देखून हांव ताका बोक्षितां, ताजे कोडे ताका सोडया. भाव भयणीनो, जेजून सांगिल्लें येन्स तो पर्शियाच्या रायाची न्ही, ती एक काणी जावंक पुरो, पूण आमकां हर एकल्याक कोडो घालून हाडला. कित्याक आमी पातकी व्हड व्हड अपराध सुखी आमी केल्यात, पूण आज जेजू म्हणटा तुमचे हाताचे कोडे हांवें सोडयल्यात. कित्याक तुमी काळजाक कोडे घाल्यात आनी कित्याक हांवें तुमचे काळजाक कोडे घाल्ले ते मोगाचे, ते बोगसाण्याचे, ते काकुळतीचे. त्या देखून भाव भयणीनो, आज हो पवित्र एवकरिस्त आमी आचरण करता आसतना आमच्या हाताक घाल्ले कोडे ते पातकाच्या बानपासाचे, रागाचे, द्वेशाचे ते काडूंक सोम्या लागीं मागया आनी आमच्या काळजाचेर सोम्या तुज्या मोगाचे, तुज्या काकुळतीचे, तुज्या बोगसाणाचे कोडे घाल आनी अशें आमी हर एकल्यान आमचे मिसांव तुज्या
मोगाचेर बांदून हाडन काकुळतीची कामां करूंक आमकां हर एकल्याक प्रेरण दी. आमच्या कुटुंबा मारिफात हे काकुळतीची कामां हे काकुळतीचें मिसांव करूंक आमकां तुजो आदार दी म्हणून आमी मागया. आनी तोच जेजू आमकां बोगसूंचो आमकां हर एकल्याक ताचें बोगसाणें दिवं दी. आमची अंतस्करणां नितळ करून दी. आनी हो पवित्र येवकरिस्त आनी ह्या येवकरिस्तांत ताका सेवंक आमकां सगळ्यांक फावो करून दी. आमेन. आमी समेस्त उबी रावया. आमचो भावार्थ आमी सोम्यातय उसारया. सदमंतां देवाक स्वर्गांनी संवसाराच्या रचणारा आनी जेजू क्रिस्ता ताचे एकल्याच पुता आमच्या सोम्या तो पवित्र आत्म्यावरी गर्भे समोलो हांव कारमरयेंतान जल्मलो 5 पिले तेकाल ताणें कस सोंसले ताका कुर्सार जडलो तो मेलो आनी ताका निकेपिलो तो मेल्ल्या मदें देवलो 3रे दिसा मेल्ल्यांतलो पुनर्जिवन जालो सरकार चडलो सरपदरा देव बापाच्या उजव्याक बसला थंय तान जिव्या आनी मेल्ल्यांची झुट्टी करूंक तो येतलो सदमंतां पवित्र आत्म्याक कथोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकतार पातकांचें बगसाणें कुडीचें जिवनपण ससनाचें जिवीत आमेन. मोगाळ भावानो आनी भयणीनो सगळ्या खरें इजमांत आमी म्हणलें तें गायन देवा दयाळ काकुळतीच्या आमी तें म्हणलें आनी देवाची काकुळत आमकां मेळ्ळी कुर्सार जेजून बलिदान भेटोवन आमकां पातकांतलें सोडयलें बोगसाणें दिलें आनी दैवीक काकुळतीचें फेस्त आचरण करच्या ह्या दिसा आमच्या कुटुंबाच्यो गरजो पवित्र सभेच्यो गरजो आनी आमच्यो खासगी गरजो सोम्याच्या पांयां तळो दवरून आमी आतां मागया. मोगळा बापा पवित्र सभेचे मुखेली जावनसच्या बापा साहेबा बिस्पांनी एसकांनी धार्मीक भाव भयणींनी क्रिस्तचो खरो अनुभव घेवन क्रिस्ताक उक्त्यान साक्ष दिवंक तांकां कृपा दी म्हूण मागता हांव. सर राजकीय आनी समाजाच्या मुखेल्यांनी निस्वार्थपणे आपलो वावर दिवंक आनी समाजाच्या आनी देशाच्या उदारगते खातीर स्वता नितीन वावरूंक तांकां तुजे कृपेन बोर म्हूण मागता हांव. पिढे वरवीं आनी उतर प्रायक एकसुरपणान कश्टोवच्या आमच्या भावा भयणींक तुजो उजवाड आनी बरवोसो लाभय तांच्या जिविताक आदार लाभय आनी तांची सेवा करतल्यांक मोगाच्या आनी सोंसणिकायेच्या स्पिरितान बर म्हूण मागता हांव. संवसारी राटावळेंनी बुडोवन गेल्लीं कुटुंबां जायतीं आसात. अशें मागण्याच्या शेळेपणान भरल्यान कुटुंबाच्या सांद्या मदें माया मोग सोडदोड आनी सेवेचो स्पिरीत रुथा जावं दी. मागण्याच्या बळान कुटुंबां देवाच्या मोगान आनी काकुळतीन भरच्या कृपा मागया. लग्ना बेसांत एकवटून कुटुंबा जिवीत बांदून हाडूंक मुखार सरतेल्या काजारी जोड्यांनी लग्ना बेसाचो महत्व समजून कुटुंबाचे आनी बेसाचे कायदे पाळूंक कृपा लाभय. तांच्या लग्ना जिवितांत येवच्या सर अडकळींचेर जैत व्हरूंक तांकां कृपा लाभय म्हूण मागता हांव. सर युवा जाणांक तुज्या पांयांतळा समर्पिता हांव. जिवितांत कश्ट अनवरां येताना आनी घाल्लें येवजन पंथाक पावनातिल्ल्या वेळार ती निराशी जायनासतना तुजेर बरवसून जियोंक तांकां शिकय म्हूण मागता हांव.
मिशनरी वावर करतेल्या पासत मागया. देवाचें उतर सुकाळी आनी आकाळी गाजोवंक जाय. सगळ्या संवसारभर देवाचो मोग आनी काकूट पसारूंक चड आनी चड युवा जाणां फुडें सरोन दीत. आमच्या कुटुंबांतल्या भुरग्यांनी देवाच्या शेतांत वावर करूंक फुडें सरूंक कृपा मागया. आकुर्तीच्या बापा, आमचे मागणे मानून घे. बापा, येवकरिस्ताच्या मेजा बोवारी एकठांय जाल्ल्या आमी सर्वांनी एकामेका थंय हुस्को दाखोवन आदर्श क्रिस्ती जिवीत जिवंक तुजी कृपा वोत म्हूण मागता. आकुर्तीच्या बापा, आमचे मागणे मानून घे. आमच्या वैयक्तीक गरजां खातीर सांगात आस कोणा खातीर मागता म्हूण आमी बसयलां तांचे खातीर मौनपणी मागया. सर पदवेदार बापा, तूं काकुळतीचो बोगसाण्याचो आनी मोगाचो सागोरू. तुज्या पुता जेजू मारिफात तुजो अपरिमीत मोग, दैवीक काकुळत आनी बोगसाणें आमकां सर्वांक तुवें दिल्ल्या खातीर आमी तुका अर्गां दिता. ह्या संवसारी जिणेंत आमचें पैण आमी करता आसतना आमकां सदांच तुज्या मोगान सांबाळ. आमचें काळीज मोवाळ करन, हेरांक काकूळ दाखोवंक बोगसाणें दिवंक आमकां समेस्तांक प्रेरीत कर. आनी आमी आत्तां मागिल्लें तुज्या मोगान आनी उदारपणान आमकां तूं दी. ही मागणी आमी करता तुज्याच पुता जेजूचे नांवी. तुझे समोर बाबा, तुझ्या पायां तळा ओपून दिवच्या आमकां तुका ह्या पवित्र
म्हज्या भावा भयणीनो, आमी भेटोवचें हें बलिदान सर पदवेदार देव बापाक मानता तसलें जावं म्हण मागात. सर्वेस्पर आमच्या मोगाळ बापा, आमचे खातीर मेल्ल्या आनी जिवन जाल्ल्या तुज्या पुताचें बलिदान आमी तुका भक्तीन समर्पितांव. जशें आमी ताच्या हातां पांयां कडवळाचे महिमेवंत गाय ह्या बलिदानान बावार्थान आनी दिनवाशी काळजान वंदितांव, तशें तुंय तेच गाय मैपसान पळय आनी आमच्या सोडवंदराची वळख आमच्या गांवच्या आनी पृथ्वेच्या समेस्त मनशांक पावय, तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व काळी आमी तुका वाकणूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. पूण अधिक करून ह्या उत्तम काळार तुज्या महिमेची कीर्ती आनी वाकाणी वर्त्या दाबाज्यान आमी करची, कित्याक जेजू जालो आमची पास्कांची बली. सासणाच्या जिविताक जल्मली, उजवाडाची भुरगीं ताणें आमकां केली आनी बावर्त्यांक उगडलीं दारां सर्गींची. आमच्या आमा पातक्यांक ताच्या मरणांतली सोडवण फावो जाता आनी ताच्या पुनर्जिवनपणान सगळ्यांक आमकां नवें जिवीत उपजता. देखून आतां पास्काच्या संतोशाच्या नादार उल्हासता सगळो संवसार आनी सर्गींचे सरदळबार निरंतरी गायतात तुजे मुखार. असल्या दिनवशी काळजान भोव दयाळ बापा, तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं आमी तुजे मुखार येतांव. बलिदान करूंक आमी ही देणी हाडल्यांत आनी ती तूं मानून घे आनी तांचेर तुजो आशिर्वाद घाल म्हूण कलतेपणी मागतांव. तुज्या कथोलीक पवित्र सभे खातीर आमी ती भेटयतांव. तिका तूं राख आनी चलय. आख्या पृथ्वेचेर तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तेच परी आमी ती भेटयतांव. तुज्या साकरा फ्रांसीस आमच्या भगेवन बापा पासून, पिटर पौल आमच्या गवळी बापा पासून आनी धर्मदुतांनी परगटलेलो तस खरो भावार्थ सांबाळतल्या आनी शिकयतल्या पासून. सर्वेस्परा, तुज्या आनी साकरणे खातीर आमची मागणी आयक. तुजे वेदी भोंवतणी एकठांय जाल्लेल्या आम्हा सुमेस्तांची दया कर. आमचो भावार्थ आनी आमची भक्ती तूं वळखताय. ससनाच्या जिव्या आनी खऱ्या देवा, तुका वाखणूंक हें बलिदान आमी भेटयतांव. आमचे खातीर आनी आमी मोग करतांव तांचे खातीर स्वस्ती आनी तारण आम्हा सुमेस्तांक लाभच्याक तें आमी समर्पितांव.
अख्खे पवित्र सभेच्या एकवटांत आमी जेजू क्रिस्ताचे आमच्या सुम्या आणि देवाचे सदांच ओंकार मरिये मरियेक भक्तीन वंदिता तेच परी तिच्या पतीक भगवान सुजेक तशें भगवान पेद्रो आनी पावल आनी आंद्रे ह्या तुझ्या दमदुता आनी रक्षशांक आनी समेत तुझ्या भगवंताक आमी वंदिता तांच्या पुण्य आनी मागण्याच्या धर्मान तूं आमकां सदांच राख आनी आदार दी. बापा, तुझ्या मनेऱ्यांची आणि सगळ्या कुटुंबाची ही देणी मानून घे. ह्या जिवितांत तुजी सवस्काय आमकां दी. सासणाच्या केस्तींतले आमकां निवार आनी तुवें वेंचून काडिल्ल्या मदें दयेन आमकां घे. सर्वेस्परा, ह्या देण्यांचेर प्रसन्न जावन तुजो आशिर्वाद घाल. ती तूं मानून घे. ती खरेपणी आत्मीक तुका मानता तसलें जावं बलिदान जावंक निर्मी जावं ती आमकां तुज्या एकल्याच पुता आमच्या सम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगात. कश्ट मरण सश्च्या आदल्या दिसा ताणें आपल्या पवित्र हातांनी उंडो घेतलो आनी तुका आपल्या सर पदवेदार बापाक दोळे उबारून दिन वाचलो आनी ताणें उंडो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेया आनी खाया, ही म्हजी कूड तुमचे पासून समर्पूंची. तेच परी जेवण जातस ताणें आपल्या पवित्र हातांनी काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेया आनी हांतलें पियेया, ही म्हज्या रक्ताची काल्स. नव्या आनी सासणी खराराचें हें रगात पातकांचें बोक्साने मेळच्याक तुमचे पासून आनी समेस्त मनशां पासून तें वारवतलें. हें म्हज्या उडासाक करा. भावार्था सोगूट परगटुया. सोम्या जेजू तुझे मरण आम्ही समरमता, तुझे पुनर्जीवन पोट आम्ही परगटता. बापा, आमी तुजे मणयारी आनी तुजी परसा तुज्या पुता आमच्या सम्या जेजू क्रिस्ताच्या कश्टां मरणाचो पुनर्जिवनपणाचो आनी सर्गार सडण्याचो भक्तीपणी उडास करता. आनी तुवें दिल्ल्या जायत्या देण्यांतली महिमेवोन देवा आमी तुका समर्पिता. ही निर्मळ पवित्र आनी संपूर्ण बली हो जिविताचो उंडो आनी ही सडवणेची काल्स हांचेर तूं प्रसन्न जावन तुजी दयाळ दिश्ट घाल. तुज्या नितीवोन साकरा आबेलाची देणी, भावार्थ्यांच्या बापा आब्रामाचो यज्ञ आनी तुज्या याजका मेल्की सदेकाची भेटवणी तुवें मानून घेतली. तेच परी हें बलिदान तुका मानवूं. सर पदवेदार बापा, तुजो दूत हें बलिदान सर्गार तुजे मुखार व्हरूं म्हूण आमी कलतेपणी मागता. अशें ह्या वेदी वयली तुज्या पुताची भोव पवित्र कूड आनी रगत सेवतल्या आमा समेस्तांक तुज्या आशिर्वादान आनी देण्यांनी भरूं. सर्वेस्परा, आमच्या मेल्ल्यांची काकुळट कर. भावार्थाची मोर आसून ती आमचे आदीं गेल्यांत आनी विश्वांत आसात. तांकां आनी क्रिस्तांत मेल्ल्या समेस्तांक तुज्या गोपांत उजवाड, सूख आनी शांती मेळूं. आनी आमकां पातक्यांक तुज्या गणीत काकुळतेचेर विस्वास दवरतल्यांक कितें फावो तें पळयनाका, पूण आमची पातकां बोगोस आनी जुवांव, स्तेपान, मतियास, बार्नबास ह्या तुज्या धर्मदुतांच्या आनी रक्षसाक्षांच्या आनी समेस्त तुज्या भक्तांच्या जम्यांत आमकां एकठांय कर.
क्रिस्ता आमच्या सोम्यावरी ताचे उद्देशी तूं सर्वेस्परा असोर बऱ्यो वस्तू रसून जिवान आनी आशिर्वादान भरताय पवित्र करताय आनी आमकां वांटून दिताय. त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगाता त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासनाक. आमच्या सोडवंदराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन धैर्य घेवन गावुया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां ये, तुझी खुशी सर्गांत जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां ताळ्ळे ओडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी. सर्गीचे बाग आनी आमच्या सोडवंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणें बरवश्यान अत्रेकतेल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर पदकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटय. नित्याग्रस्वर्गी पदवी महिमा तुझी ससनाच्या ससना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पथकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बावडताचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे आमकां शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तूं जियेताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सोवे आसो. मोगासो एकवटासो आनी बोगसाण्याचो गुर्त जावन एकामेकाक शांती दिवया. देवाची शिडी संसाराची आपटलेली आमची काकूट कर. देवाची शिडी संसाराची आपटलेली आमची काकूट कर. देवाची शिडी संसाराची आपटलेली आमकां शांती दी. पळया हो जेजू जीवन क्रिस्त आमचो सोमी आनी सोडवणदार. देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती शेळयेच्या जेवणाक आमकां आपयलां. आमी सर्व सुवागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका पवना पूण तुज्या उतरानच म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगात आमकां ससनाच्या जिविताक सांबाळूं.
प्रार्थया. प्रितीच्या बापा, आमची काळजां ह्या घडये संतोषान उमाळतात, कित्याक न्हयच तुवें आमची पातकां बोगसून आमकां तुजीं भुरगीं केलीं आनी तुज्या शांतीन भरलीं. पूण जेजून परगट केल्लें व्हडांतलें व्हड बाग ह्या सर्गींच्या जेवणांत आमकां सगळ्यांक भोगूंक दिलाय. ताका पळयनासतना भावार्थान आमी ताचेर विश्वास दवरलो. ताच्या हातां पांयांच्या गायांनी बोट घालिनासतना आनी ताच्या कडवळाच्या गायांत हात घालिनासतना आमचे खातीर मरण पुनर्जीवन जाल्ल्या आमच्या सडवंदराक आमी भावार्थान वळखून घेतला. त्याच भावार्थान जेजूक आमा समेस्तांक पुरविल्ल्या भावार्थ्यां बरी एका काळजाची आनी एका मनाची कर म्हूण मागता. तुज्याच पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो आनी सर्पद्वेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशीर्वाद घालूं. वचून या क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडटा. हालेलुया, हालेलुया. देवाचे व्हड उपकार. हालेलुया, हालेलुया. दैविक आकृती आम्ही वंदन करया. दैविक आकृती नमन करया. दैविक आकृती आम्ही अर्घ्य दिव्या. दैविक आकृती स्तुती करया. जेजू तू सडवंदा आकृतीचे रूप ते देवान धाडला ते वरते देणे. जेजू तू सडवंदा आकृतीचे रूप ते तुझे सांभाळता मोगसाणे. बेथलेहमाचं मानल्या गरीब देवा. माथ्यानिचे जाल्ल्या राया. उजाडल्या राजा. मुंग्यान दुखी जीवन धन्या. दैविक आकृती आम्ही वंदन करया. दैविक आकृती नमन करया. दैविक आकृती आम्ही अर्घ्य दिव्या. दैविक आकृती स्तुती करया. जेजू तू सडवंदा आकृतीचे रूप ते देवान धाडला ते वरते देणे. जेजू तू सडवंदा आकृतीचे रूप ते तुझे सांभाळता मोगसाणे. बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन.